कायदेशीर विक्रेते आणि रस्त्याकुशीक बेकायदेशीर विक्रेत्यांनी त्यांच्या व्यावसायिक जाग्यार अतिक्रमण केल्ल्यान मडगांव बाजारात ताण वाढला। पळोवया पुराय खबर। आता ही तिसरी पिळगी आमची हांगा हे करता धंदो करता, पूण आमकां एक गिरायक अशें कोणी 12 जाल तरी आमकां कोणी जायना। पयलीं ती वेपारकारां येताली, आमची पयलीं सासमाय बसताली, म्हाजो घोव बसतालो, वेपार हाडटाली दिताली, 8 म्हटल्यार घरा वयताली। 8 नंतर भायर कोण दिश्टी पडनासली, पूण आतां ती रातची 10 वरां सुद्दां मार्केटांत फुलां घेवन बसता, वरोन फुलां परपर विकता। आमकां एक दिसाक 200 रुपया मेळनाल्यार फायदो कितें आमी बसून दिसभर मार्केट नारकारां हाडून घालताली पळय ती आतां आपूण बसता त्या जाग्यार आनी आमकां म्हणटा तुमच्या पांयचो जागो तुज्या मांयचो जागो अशें विचारता। हे इन्स्पेक्टर येवन थंयसर तांकां काडून व्हरना? ना ना आमकां बोली सुद्दां जायना एक एकदां। तुका कितले वर्सां जाले बाजारांत? 50 वर्सां। मडगांव बाजारातल्या विक्रेत्यांनी मुखेल अधिकारी मधु नागवेकाराक मिळून रस्त्या कुशीक बेकायदेशीर स्टॉल वाडिल्ल्यान त्याच्या व्यवसायात घुसपाक गोंधळ जाता असो निषेध केलो। परत परत उतरां दिवन लेगीत नगरपालिका दोळे आडयता असो आरोप तांणी केलो। अतिक्रमण निवळ करपाक आणि बाजारांत सुवेवस्था परतून हाडपाक रोखडीच कारवाय करपाची खात्री मुखेल अधिकाऱ्यान दिल्या। कशें आतां पळय सगळें तुमी पळयलां आसतलें, शिवले कॅबिनान सगळे कॅमेरा लायल्या, ताका सगळें खबर आहा, A to Z खबर आहा, बाबा रोड ट्राफिक जाम जाता सगळें आहा, पण तरी सुद्दां एक्शन घेयना। आमदारान ताका क्लियर डायरेक्शन दिलें रोड आमचो क्लियर जाय म्हणून। एक फावटी वयता आसा तशें सांजचे पळयत जाल्यार परत गाडे लागलेले आसता, मागीर आमी वचपाचें कोणा कडेन? आतां MD कॉस्टाक जाले 3 म्हयने जाले तेणी परमिशन दिलां दिसता, म्हाका खबर ना कितले म्हयन्याचे ते आजून काडिना। आनी मार्केटाचें समज परमिशन मागलें जाल्यार म्हयनो आमकां लांबे दवरता। दिगंबर तुम्ही थंडपणान वता, तो थंडपणान तुमकां उत्तर येता, ही म्युन्सिपालिटी थंडावल्या हे दिसता ना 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 हे फावटी आमी ताका सांगलां तुमी समज ही एक्शन घेयना जाल्यार आमी सारखे एक्शन घेतले, नाजाल्यार आमी रोडार येतले म्हणून। वोट ड्रायव्ह म्हणटा तो परमनंट आसपाक जाय। बरें ती बसता ती इलिगल बसता, थंय सगळे इलिगल बसता, टोटल इलिगल बसता। वयर आमी ताका मेमोरंडम दिल्लें CO कडेन, तेजेत आमी आयज इम्प्लिमेंट जाला काय जावना हे ताका परते आनी एक लेटर दिलें ताका आमी। जे थोडे खुबश्यो गोष्टी अश्यो आशिल्ल्यो जे आमगेले गोंयकार स्पेशली फाटल्यानची बायलां दिसता, जे मेन तेंगेलो फुलांचो प्रश्न आशिल्लो, तुमी ते भायर पळयलां आसतलें, थंय हे केलात तेंच्यांनी। ही आमगेली कमीत कमी तीन पिळगे जाल्यो ते आतां आमगेले धंदो करतात थंय फुलांचो, आनी तांकां आतां सद्याक ते बोणी सुद्दां जायना। कित्याक इलिगल वेंडर्स पळय आसा ते सगळे फुटपाथाचेर बसून थंय तिजी बरकाराची ऑपोजीट थंय बसून धंदो करतात। तशेंच आमी नाल्लकार आसाय पळय, नाल्लकारां ती पेडा कडेनूय बसून धंदो करतात। तितून भितर कोंकणी क्रिस्तांव अशें कांय ना, आमी सगळे धर्माच्या लोकांक घेवन आमगेलें हें मडगांवचें मार्केट चलता। आमचे भितर हांगा कसलेंच पॉलिटिसायझेशन करपाची गरज ना, कित्याक हें मार्केट सगळ्या लोकांक घेवन आमगेलें चलता आनी आमी केन्नाच ह्या लोकांच्या पोटाचेर येनात। आतां तुमी हेंची तोंडां पळयात, जे गोंयकार खुद्द गोंयकार आसात ते इतले वर्सां आमगेला धंदो करतात, आनी हे धंदो करता आसतना जे लोक थोड्याच दिसा खातीर फक्त हेजे दिसा सिजनल टायमार एक सकाळ फुडें एक फुलां घेवन येताले, ती आतां कंटिन्युअस घेवन बसपाक लागले। स येताली ती 8 म्हळ्यार वयताले, पूण आतां ती अशी रस्त्यार रावपाक लागल्या, सगळो रस्तो काबीज करून त्या रोड बीन ब्लॉक केला, आनी हेंकां खूब जाणांक आमगेले बोणी सुद्दां जायना। आतां आमगेले ह्या गोंयकारांनी कितें करपाचें तो आमी पयर मेमोरंडम पयर ऑलरेडी दिल्लो, आनी ताका सांगलां जे खुबशी अशी इलिगल एक्टिविटीज म्हळ्यार जे वेंडर्स आसात ते सरावंडींग आमच्या मार्केटाचे सरावंडींग आसात, जे फ्रुट्स वेंडर्स आसा आमी पयर ताका हें दिलां मेमोरंडम दिल्लें आसा, तितून सगळे पॉयंट्स घातलेले आसा, 6 पॉयंट दिल्ले। ते 6 पॉयंटांतले आमगेले कितले पॉयंट जाल्यात काय म्हणून आमी फक्त CO विचारपाक येयला। CO म्हणपाक लागला आपणें एक पॉयंट कितें तरी स्टार्ट केला, मागीर उरलेले पॉयंट आमगेले केन्ना जातले? जे भायर तुपकारां आसात ते इलिगल बसतात, थोडे लोक आतां मार्केटांत भितर येवन बसपाक लागले। मागीर आमी आतां धंदो कसो करपाचो? आमगेलो पयलींच धंदो गेला, धंदो ऑनलायन जावन आमकां लोक पयलींच मार्केटान येनात, आनी आमकां हे इतले त्रास जाल्यार जेन्ना आमचे सगळे लोकांचो जेन्ना पोटापाण्याचो प्रश्न येता तेन्ना आमी कितें करप हेच आमी COक सांगपाक गेल्या। पळय जेन्ना बऱ्या वेळार आमी ताका ऑलरेडी दिल्ले आमी, तेणी सांगलेलें आमी हे पॉयंट करतात म्हणून। ते करता म्हणटकीर तो म्हणल्यार एक पॉयंट आपण स्टार्ट केला, आतां म्हणजे उरलेले पॉयंट कोणी स्टार्ट करप? आमी ताका विचारला आमी, तो म्हणपाक लागलो आपल्याक तुमी एक 8 दीस दियात, शुक्रार सुद्दां टायम दियात, ते आमी हें करतात। सपोज तर तुमी तशें करनात जाल्यार आमी मागीर येवन सगळे मार्केटकारांनी येवन भायर बसून आमी रस्त्यार धंदो करपाचो काय कितें करपाचो हें तुमी आमकां सांगात म्हणून सांगलें ताका आमी। With the president, secretary, and given his presentation. Earlier, they also given some presentation regarding respect of unauthorized vendors, tricks, all the flowers, everything. We've taken some steps, and today they all present bring the notice of the under sanction, declare all the activity which is a violation
on the roadside, which affect to the trade license, trade business of this market people. And he brought my notice some of the point which is required to be taken immediately. I direct my market inspector to inspect today only at 12 o'clock and all the fact which is required to remove it here. Some point which is very brought to notice of the committee which is required. They are the business activity doing routine and all are going people there. And which is required to take steps. We will take the steps whatever required and whatever given this we will act accordingly.